माळशेची बेल पळय आसा एक ती बेल ऑफ द जस्टीस म्हणटा आनी पयलीं अशी तयारी जाल्ली की बेलीच्या मुळां कोण कितें उलयलें म्हणटकर तें खरेंच उलोवपाक जाय फट उलोवपाक थंय मेळना आनी तूं खरें उलयलें जाल्यार तो सुटलो नाजाल्यार तूं सपोज तुवें तर गुन्न करून तो फट उलयलो जाल्यार ते मनशाचो भितर कितें तरी ताका माल पडपाक जाता किंवा तो ताजें कितें वायट जावपाक शकता अशें कितें तरी आमकां ऐकिवात आसा आनी हाजो हें करून विचार करून म्हणजे ही माळशेची बेलेची घंटेच्या बद्दल पुर्तुगीजाक जेन्ना आयकूंक आयलें तेन्ना पुर्तुगीजान हाका एक न्याय स्वरूप दिलें आनी तांचे जज येवन हांगा तुगेले जस्टीस हें करताले ते घंटे सकयल आनी कोणूय तसो एक गुन्हेगार पळय आसा ताका गुन्हेगाराक पयलीं तळयेन व्हरताले न्हाणयताले ताका एक माळ घालताले आनी ते घंटेच्या मुळार दवरताले आनी ताका विचारताले हो तुवें गुन्हा केला काय ना सपोज ताणें तो केल्लो आसतना कबूल केलें जाल्यार सुटलो सपोज ताणें केला गुन्हो केला तरी ना म्हणलें जाल्यार तागेलो ड्यू कोर्स ऑफ टायम तो वायट कितें जावपाक शकता की भायर वतना तो कितें ताजें जावपाक वायट जावपाक शकता हाजो संदर्भ घेवन ते पुर्तुगीजान तें आपल्या हातून नमूद हातून घेतिल्लें आनी ताका एक लिगल हें दिलें एंटायटी दिल्ली ह्या हाका बेल ऑफ जस्टिसाक